आमचेच लोक जे हांगा गोंयांत रावन तांकां दिसता की हांगा आपले लिव्हिंग स्टँडर्ड जर मातशें बरें करतलो जाल्यार भायर गेल्या शिवाय पर्याय ना। आनी आमी पळयता गोंयचो जर जॉबाक जरी आसलेलो एक मोटरसायकल घेतली तरी तेचो इन्स्टॉलमेंट पे करता। पूण जे आमचे भायर वयतात बरो ऑफिसर सुद्दां आहा जाल्यार तो खंय तरी बंगलो बांदता आनी तो इन्स्टॉलमेंट पे करता, हेच चालू उरता। पूण आमचे जे भायर कामाक वयतात लोक हांगासरले यूथ ते ड्रायव्हर आसूं, क्लिनर्स आसूं, स्वीपर्स आसूं, त्यांच्या कडल्यान जो आमकां रेमिटन्स येता थंयच्यान भायल्या देशांतल्यान डॉलर्स पयशे येतात, हे सरकारान हो जो डिसिजन घेतला सरकारान हो एक व्हडली चूक आसा। कित्याक गोंयचो जो आर्थीक बजेट आसता, वर्साचे बजेट आसता, तितले पयशे ऑलरेडी हेंचे पयशे आमच्या सगळ्या बँकेनी येवन पडलेले आसात आनी हे पयशे वर्सान वर्स वाडत असतात। गोंयाचे जे आमी खर्च करता गोवा सरकार हेतूंतले 100 रुपया ह्या भायल्या लोकांनी धाडलेल्या पयशांतले असतात, हे सरकारान विसरूं नाका। इतले पयशे ह्या लोकां कडल्यान येतात जाल्यार आमी हांकां कशे डिसिजन घेतले, तुमी बारीक सुद्दां डिसिजन घेतात जाल्यार चड फावटी तेजे प्लॅनिंगाक धाडटात, तेजे फुडले आस्पेक्ट्स पळयतात आनी हे डिसिजन तुमी घेतला जाल्यार ब्लायंडली घेतला। ऑल ओव्हर इंडियेक हे डिसिजन तुमी घेतला आसत, पूण गोवाक बाय वायट आसूं किंवा बरें आसूं पोर्तुगीज रूल हांगा आसलो म्हणून खंयच्या तरी फुडल्या जनरेशनाक आमकां एक ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या अशें धरया आनी आमच्या भुरग्यांक शिकपा खातीर ती जॉबा खातीर मेरेन सगळे आस्पेक्ट आमचे हांगासरल्यान जातात। म्हणून हो जो एक फायदो मेळ्ळो आसा हो फायदो आमी विसरूं नाका। दर वर्साक सादारण 700 crores आमच्या गोंयान ह्या लोकां कडल्यान येतात आनी ह्या लोकां कडल्यान हे पयशे येयल्ल्या कारणान गोंयान सगळे इतले पयशे येतात, हेचो फायदो कोणाक जाता तर गोंयांतले हे पयशे खंयच्या तरी व्हडल्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्ट दिले म्हणून तो घेवन वयता अशें जायना, हांगासरले येयल्ले पयशे हांगासरूच यूज जातात। राजकारणी आहा न्हू हे स्वता डिसिजन घेयना, हेंचेर खंय तरी हेंच्या वयर खंय तरी एक डिफरंट फोर्स बसलेली आहा आनी ते डॉमिनेट करता हेंकां आनी तेंच्या सांगण्या प्रमाणे हे वागता। आतां कॉमन सेन्स, आतां जे आमचे गोंयकार भायर कामाक गेले ते कामाक कित्याक गेले, हांगासर सरकार फेल जाला तांकां जॉब दिवपाक। म्हाजे खुबशे हांव वास्को रावता, म्हाजे खुबशे फ्रेंड्स खारेवाड्या वयले सुद्दां भायर गेले, लंडनाक गेले आनी आयज ते बरे भशेन पोट भरता। पूण खुबशे भितून अशेय भुरगे आसलेले जे स्वरुपीन आपली लायफ पिड्ड्यार करताले आनी तांकां तेंच्या फ्रेंडांनी आमकां गोंयकारांक एक मनान हें आहा की आमकां एकामेकाची दया सोमती येता, दया येतकूच मागीर एकामेकाक हेल्प करपाक सुद्दां आमी फुडें कितें अशें करून एकामेकाक हेल्प करून एकामेकाचो संवसार बरो जावपाक जाय म्हणून ते भायर गेले आनी भायर वचून तेंचें आयज मेजर योगदान आसा। कित्याक तो जो पयसो हांगासर येता तो गोंयांक आमकां यूज जाता। कितें आमी म्हणटले की आमी हांगासरलेच लोक टॅक्स भरता म्हणून, ना, जे 5-6 लाख लोक भायर आहा गोंयच्या भायर आहा ते जे पयसो धाडटा पळय तुका जो आमचो बजेट आहा न्हू तितले पयशे जावंक शकता ते पळोवंक वचत जाल्यार, आनी तेंचें खरें योगदान आसा, ते भायल्या गोंयकारांचें खरें योगदान आहा गोंया खातीर। कित्याक ते आपल्या फॅमिली पासून लांब गेले, मायभुमी पासून लांब गेले। कितलेशे कातारिस्ट आनी तियात्रिस्ट आमी पळयता जे थंय बसून कातारां बरयता, हे गोंया बद्दल, ह्या एक्टिविस्टां बद्दल बरयता, पॉलिटिशियनां बद्दल बरयता, कितें सगळ्यांक मोग आहा। It would unfold. Once again, on behalf of all those who are gathered here, I request a solution to be derived to stop the young and the old from having sleepless nights, because that is what has been happening. We wake up at 4 in the morning and we say, oh, what are we going to do? And this has been going on. Now the unemployment in Goa everybody is aware of. What will happen if all the youth that are gone and have their passports revoked and everybody comes here, what will happen? Do we have time and do we have the place and the time and the jobs for them? The total unemployment rate of Goa at the moment is almost 16%. Now just imagine if the Goans had to revoke this opportunity to be EU passport holders and come back because of the Indian government is not giving them a long-term visa option like the OCI, what will happen to Goa? Hope common sense prevails. And if this is not resolved sooner than later, because this can soon spiral out of control with lots of civil unrest and frustrations, where youth are marginalized like many of the conflicts around the globe, where unemployment is high and people feel trapped and nowhere to go.